इजाईयास नवो आविसूर सुटका काळुकांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिसती पडलो मरणाचे सावळेच्या देसांत जियतल्या सोमेस्तांचेर एक उजवाड फांकलो तुवें राष्ट्र वाडयलें तांचो संतोष चडयलोय लुवणेच्या वेळार जशें संतोसतात लुटीचो माल वांटून घेतना जशें मुरगोडटात तशेंच तीं तुजे मुखार आनंदान उलासतात कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्लें तशें ताचेर भार घालतालें तें जूं ताच्या खांदा वयली काटी ताका जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली जमनीर टकटकतले मोचे आनी रक्तान भरलेलीं सगळीं वस्त्रां उलपोन वेतली आनी उज्यान भस्म जातली कित्याक जल्मला आमकां एक बाळोक दिला आमकां एक पूत ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ह्या नांवान वळखतली अजापवंत बुध दिनार पदवेदार देव फुडल्या युगाचो बाप शांतीचो कुंवर ताची राजवडकी सगळ्याक पावतली आनी ताचे शांतीक मितमेर आसचिना तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो तेन्ना थावन नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज इश्टापतलो आनी थिरायतलो सरशक्तिवंत सर्वेस्पूर आपले प्रेमाशेन हें करतलो सर्वेस्पराचो सूड दोनयान जाकोबाचेर आड बाणावरी एक उतर सोडलें आनी तें वचून इस्रायलाचेर पडलें एफ्राइमाचो सगळो लोक आनी सामारियेंत रावतात तितलीं तें जाणो जातलीं आपल्या काळजाचे उरमोटायेन उलोवन गोरवान तांणी मुळें वीट फुटून पडले तर आमी चिऱ्यांनी बांदचें रुमोड कापून उडयले तर तांचे सुवातेर आमी देवदार लावचे पूण सर्वेस्पोर राजोणाक आपले पोरजेच्या दुस्मानाक तिचेर आड धाडूंक तयार करता तो तिच्या वैऱ्यांक उस्कायता उदेंतीक आराम अस्तोमतेक फिलिस्तेवकार दाडवणां उकडून इस्रायलाक गिरासतात तरी पूण ताचो राग थोंड जालो ना ताचो हात अजून उबारलोच आसा पूण जाणें आपणाक शिक्षा दिल्या ताचेशी परजा परतून येवंक ना ती सरशक्तिवंत सर्वेस्पराक शरणां आयलीं नात देखून सर्वेस्पर एकाच दिसा भितर इस्रायलाची तोकली आनी शेंपडी खाजूर माड आनी पेंपारी कापून उडयतलो तोकली म्हणजे मालगोडे आनी कुलयेवंत मनीस शेंपडी म्हळ्यार फटकिऱ्या शिकोवण्याचे प्रवादी पोरजेचे फुडारी तिका आड मार्गान व्हरतात आनी अशें तांचे फाटल्यान वेतात तांचो नाश जाता ह्या पासत परमेस्पोर तांच्या तरणाट्या सवें दादोशी आसचोना तांच्या अनाथ भुरग्यांची आनी विधवांची तो दया करचो ना सगळींच अधर्मी आनी नश्टी जाल्यान देखून तांचें सगळें उलोवप पिशेपण तरी पूण ताचो राग थोंड जालो ना ताचो हात अजून उबारलोच आसा खरेंच खोटेपण उज्यावरी पेटलां कांटे आनी कांटियो गिरासता रानां वणाक उजो लायला आनी तांचो धुंवर घुंवोन घुंवोन वयर चडत वेता सरशक्तिवंत सर्वेस्पराच्या
रागान आख्खो देश भोगभोगता आनी खुद पोरजा जाल्या उज्याचो जळोव आपल्याच खाशा भावाक पुर्यान कोण सोडिना दर एक मनीस आपल्या शेजाऱ्याचे मांस गिरासता उजव्यान मांस कातोरतात तोरी उपाशी उरतात दाव्यान गिरासतात तोरी दादोशी जायनात मनासे एफ्राईमाक गिरासता आनी एफ्राईम मनासेक आनी दोगूय जुदाच्या आंगार पडटात तरी पूण ताचो राग थोंड जालो ना ताचो हात उजून उबारलोच आसा आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.